Congress is expecting that the president's rule may be imposed in Goa soon after three-day assembly session, and ultimately it will lead to dissolution of the assembly and a fresh assembly election, because the winter session was curtailed to only 3 days and the Chief Minister is presenting the budget in January itself. The Business Advisory Committee of Goa Assembly has rejected opposition leader Babu Kavlekar's demand to extend the assembly session. After BAC meeting on Monday, Congress Legislature Party had its meeting on Tuesday to prepare for the 3-day session beginning from 29 January. The meeting also heard the Tourism Ministry's stakeholders and discussed the draft tourism policy. सेशन जे आसा त्या 3 दिसाचे आमकां कांयच जावचें ना 3 दिसांनी आनी सीएमाच्या समक्ष सांगलें की 3 दिसां भितर एक दीस तर तो गव्हर्नर एड्रेस आनी गव्हर्नर एड्रेसा उपरांत काय कामकाज कांय ना आनी 2 दिसां भितर कांयच जावचें. लास्ट इयराक फक्त 16 दिसांचें सेशन जाल्लें आसा, फक्त 16 दीस. आनी हें म्हाका दिसता हिस्ट्री भितर पयली फावटी जाला गोंयांक 16 दीस हें घेवप. आनी ताका लागून एक सायडीन ह्या वर्साक सुरवातच करता आसतना तुमी 3 दीस करतात आनी प्रॅक्टिकली काम म्हळ्यार 2 दिसाचें. त्यानं हो सेशन वाडोवचें अशें म्हणून हें केलें. सीएमान तेणें म्हणलां की आपूण नेक्स्ट सेशन रोखडेंच घेतलो आनी 18 ते 21 दिसाचें घेतलो अशें म्हणप जालां. पूण म्हणली म्हणून घेतली अशी न्हू, हें घेवपा जाय खातीर. म्हणटकीर एक सायडीन अशें दिसता की असेंब्ली डिजॉल्व करपाचें तकलें आसा काय कितें, त्या सायडीन खंय तरी सरकाराचें हें चल्लां काय कितें. ताका लागून आमी म्हणटा सज्ज आसातच, पूण त्या सायडीन अशें चल्लां काय दिसता. तेंच्या मनाक कितें आसा तें कांय खबर ना. हेज्या पयलीं अशें घडलां, अवघ्याक 1.5-2 वर्सां भितर इलेक्शन अशें लादपाचो प्रयत्न हेज्या पयलीं जाला. आनी हे फावटी अशें सांगपाक शकना, कदाचित तेंच्या मनाक आनी कितें आसत, कितें ओडून 5 म्हयन्याचें घेतातच. म्हणजे मागीर कितें राष्ट्रपती राजवट लावपाचें किंवा कितें करपाचें तेंकां तकलें आसत तें आमकां सांगूंक शकना. GPCC President Girish Chudankar also attended the CLP meeting. He asked why Prime Minister Narendra Modi had to wait for 11 months to tell that legal solution would be found out to restart mining in Goa. He fears that a solution would not come now under the pretext of code of conduct of by-elections as well as the Lok Sabha election. ताणें मायनिंगाचेर सांगलें की जुडिशियल सोल्युशन. आतां जुडिशियल सोल्युशन हो पंतप्रधान सांगता, हें 11 म्हयने पयलीं सांगलेलें जाल्यार कितें जाल्लें. तुमी गोंयच्या सगळ्या लोकांची, मायनिंग डिपेंडंट सगळ्या लोकांची 11 म्हयने टायम तुमी कित्याक पेड्ड्यार केलो. जाल्यार तुमकां हेंच सोल्युशन जर सांगपाचें आशिल्लें, कारण तुमचे कडेन बॅटरी ऑफ लॉयर्स म्हणजे सगळे तरेचे लॉयर्स लीगल टीम तुमचे कडेन आसा. तरी आसतना तुमी गोंयच्या लोकांचो 11 म्हयने वाया घातले. म्हणटाक तें जुडिशियल सोल्युशन म्हणजे तुमी आतां हें करतले आनी कोर्टाक घालतले, थोडे टायम काडटले आनी तेजे नंतर इलेक्शन कोड येतलो आनी तेजे नंतर तुमी मायनिंग डिपेंडंट लोकांक सांगतले आतां तें कोर्टान आसा, आमी कोर्टांतल्यान तें परत सोल्युशन करून घेतलें. ही तेजी मुखारली भाशा आसतली. मायनिंग डिपेंडंट लोकां कडेन मागता की ह्या तुमी आश्वासनाक, कारण पंतप्रधानाकूय तुमकां वेळ मेळना एक 2 मिनटां उलोवपाक तुमचे कडेन. Our video journalists Yashwant Parab